जय श्रीराम. जय श्रीराम. जय श्रीराम. हांव श्रीजू कुमार पिल्ले वेर्णांतलो. पयर 6 तारखेक जे काय इन्सिडंट घडल्या, म्हाका असॉल्ट केल्या, माझ्या ऑफिसान तोडफोड केल्या, माझ्या सेक्युरिटीवर असॉल्ट केल्या, स्टाफाक असॉल्ट केल्या, तांकां बुरशे गाड्या मारल्या, म्हाकाय मारल्या. म्हाजे वयर ते टेबला बीन काडून म्हाजे तकलेर मारपा आशिल्लो, साल्वार हांव ते दीस. आनी जाले म्हाज्या देवाचे वयर सुद्दां तेंच्यांनी थुकल्या. तो मोहम्मद म्हणून तो आनी तेज्या वांगडा जे काय आसा ते गुंडे येयल्ले, ते गुंडे आनी 2 लेडीज येयल्ले. ते हांवें पयर जेन्ना 6 तारखेक जेन्ना कंप्लेंट घेवन आयिल्लो तेंच्यांनी रजिस्टर करून नाशिल्लो. आतां आयज तारीख 20 तारखेक तेंच्यांनी रजिस्टर केलो आनी FIR रजिस्टर केलो आनी हेजेर कितें तरी बरे भाशेन इन्व्हेस्टिगेशन जावचें आनी म्हाका न्याय मेळचो. ताका हांगा हाडून म्हाज्या देवार घेवन देवाच्या मुखार हाडून ताका जे काय आहा ताका सारकें शिक्षण दिवन माफी मागचे देवाचे मुखार. जय श्रीराम. जय श्रीराम. जेन्ना ही आमकां घटना कळ्ळी तेन्ना आमी हांगासर जे PI आहा आनंद शिरोडकर हांकां मेळ्ळे. तेंचे कडल्यान आश्वासन घेतलें की ताका बेगिनांतल्या बेगिना अरेस्ट करतले. अरेस्ट करून जी काय ताका शिक्षा आहा ती शिक्षा दिवकूच जायी अशें आमी आवाहन केल्लेलें आहा सगळ्या जाणांनी मेळोन. आनी जी कठोर पनिशमेंट आहा ती ताका दिवकूच जायी आनी आमच्या देवा समोर ताका खंय तरी माफी मागूकूच जायी अशें आमी PI कडेन म्हटलेलें आहा आनी PIन आमकां आश्वासन दिल्लेलें आसा. जय श्रीराम. जय श्रीराम. आयज आमी गोवा हिंदू युवा शक्तीच्या वतीन हांगसर येयल्लेले आसा. सांगपाचो एक मेन मुख्य उद्दिश्ट हे आसा, हे आमच्या पिल्ले भावान आमकां सांगलें, आमकां एक हाक मारली की गोवा हिंदू युवा शक्तीक आमकां हाक मारली की असो इन्सिडंट हो तेजे कडेन तेंच्या ऑफिसान घडलो. एक ट्रेस पासिंग जालो, गुंडागिरी जाली, तांकां कशें मारहाण केलें हें आमकां तेणीन दाखयल्लें आसा आनी हें आमकां पळोवंक मेळटा. जे व्हायरल व्हिडिओ जाता पळय तेजेर आमकां पळोवंक मेळटा. तेन्ना हें इतलें मर्यादीत उरोंक ना की तेज्या पलीकडे वचोन आमकां खूब जेन्ना राग आयलो, जेन्ना तेंच्यांनी देवताचेर आमचे ते फोटो आसा पळय तेजेर तेंचे ते थुकले म्हणना फुडें आमकां इतलो राग आयलो. कित्याक आमी समजतो आमच्या हिंदू ग्रुपाचेर आमी मॅसेज घातली की बाबा अशें आमचे देवतांचेर आमचे थुकता, आमचे देवताचेर थुकता म्हणजे आमच्या हिंदुत्वाचेर ते आज थुकतात. इतली तेंची माज मानलेली आसा. हे इतलें चलता आनी आमी हिंदू हे उगी रावता. कितपत म्हणून आमी हेंचेर सहन करपाचें हे आमी खोपून घेवपाचें ना. हे प्रत्येकाक हांव विनंती करता आनी हांकां सगळ्यांक सांगूंक इच्छिता, तुमी आमी हिंदू आमचे कडेन खेळ खेळो नाकात. तुमी आमचे कडेन खेळ खेळटले जाल्यार तुमी त्रासान पडटल्यात. आमी आतां आदल्या भशेन ते उगी रावता तसले आमी ना. तुमी आमच्या तुमी तुमचो धंदो करात. आमी कोणाच्या मुस्लिमांच्या अगेन्स्ट ना, आमी कोणाच्या अगेन्स्ट ना. पण तुमी आमच्या विनाकारण देवतांचेर तुमी थुकप, मोह जिहाद करप, थूक जिहाद करप, हे कितें चल्लां तुमच्या नाकाली? हे तुमच्या धर्मान तुमकां शिकयलां? आमच्या हिंदू धर्मान आमकां कित्याक ते शिकोवंक ना? आमचो हिंदू धर्म असले केन्ना करता ते पळयात तुमी, केन्ना करिना. बाकीचे धर्म ना. तुमचो तसो धर्म कित्याक आसा? मूत जिहाद, थूक जिहाद, हे कितें चल्लेलें आसा? आज आमी सगळे हांगासर वेर्णा पुलीस स्टेशनान आमी PIक आमी रिक्वेस्ट करूंक आयला की ताका फाल्यांच्या फाल्यां बेगीन ताका अरेस्ट करचो आनी तेणी त्या देवताचेर थुकल्या पळय थंयसर तेजे नाक घोष्टून तेणी माफी मागची आनी पुलिसान तेणी ते योग्य ती कारवाई करची ही आमी ताका मागणी केल्या. आनी तेणी आमकां आश्वासनूय दिलां फाल्यां 10 मेरेन ताका आफोवन ते कितें आहा पळय ते कायदेशीर ते आमी एक्शन घेतले म्हणून. जय श्रीराम. नमस्कार. हांव श्रीजू कुमार पिल्ले. वेर्णा इंडस्ट्रियल एस्टेटान आमचें एक ऑफिस आसा. पयर हांगा आमचे वयर असॉल्ट केल्लो, कोण येवन ट्रेसपास करून असॉल्ट केलो, तोडफोड केलो, म्हाका असॉल्ट केलो, म्हाज्या स्टाफाक असॉल्ट केलो, म्हाज्या सेक्युरिटीक असॉल्ट केलो. हांगा तोडफोड केल्लो ते व्हिडिओ आनी प्लस म्हाका फोटो मारलेलो ते व्हिडिओ सगळे आसा, ते व्हायरल केल्ले आसा. हांवें अजून पर्यंत पुलीसवाल्यांक कांय एक्शन घेवना. म्हाका आत्तां हे व्हिडिओ काडपाचे गरज कित्याक पडल्या? कित्याक म्हाज्या देवा वयर कित्याक थुकले ताणें? तो येवन म्हाज्या देवा वयर थुकपाक ताका कांयच अधिकार दिवंक ना, कोणी दिवंक ना. तो हांगा येवन तो पुलीसवाल्यांनी सुद्दां अजून पर्यंत म्हाका काय हेल्प करूंक ना. फक्त नांवाक लागून एक MC केल्या आनी धाडून दिल्लो. म्हाका न्याय जाय आनी म्हाका देवाच्या मुखार ताका येवन माफी मागपाक जाय. तो असो मनशाक असो रावपाक हांव दिवचें ना आनी अरेस्ट करपाक जाय ताका. अरेस्ट करून हांगा हाडपाकूच जाय ताका, नाजाल्यार हांव फाटीं सरपाना. असो डे लायट म्हळ्यार दिसाच्या टायमार असो मनीस गुंडा बॉन्सराक घेवन ऑफिसान येवन तोडफोड करता, असॉल्ट करता आनी देवा वयर थुकता जाल्यार हें कितें चालू आसा? लॉ अँड ऑर्डर म्हणून कांय ना. आमचे हिंदू देवाचे वयर थुकून वयता असो मनशाक
हा सारकें म्हाका हेजेर म्हाका एक तरी ताका हाडपा जाय, अरेस्ट करपा जाय आनी देवाचे वय ताका कितें करपा जाय तें करून घेवपाचो.